दुसरो भाग पवित्र खुर्साची बोजोन. ह्या भागांत आमी खुर्साक मान दिता. खुरीस आमचे सोडवणीचें कारण आनी हात्यार. यादनीक खुर्साक नमस्कार करूंक आमकां उलो करता. यादनीक 3 फावटी हें खुर्साचें लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडवणदार उमखोडला म्हूण गायले उपरांत येयात ताका नमस्कार करुया म्हूण आमी भक्तीपणान जबाब गावचो. उपरांत खुर्साचो उमाव घेवंक आमी फुडें सरतल्या. सगळे भक्तीपणान आनी मागण्याच्या वातावरण सांबाळून ही रितींत वांटो घेवया. जेजूच्या मोरना वरवीं खुरीस जावंक पावलो आमकां जैताची खुणा. देखूनच खुर्साक आमी मान दिता. हे खुर्साचें लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडवणदार उमखोडला. येयात ताका नमस्कार करुया. हे खुर्साचें लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडवणदार उमखोडला. येयात ताका नमस्कार करुया. हे खुर्साचें लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडवणदार उमखोडला. येयात ताका नमस्कार करुया.
आतां आमी खुर्साचो माव घेतले पयले कॉन्फरांत येतले आनी कॉन्फरांत जाल्या उपरांत जे पळय वयर आसात कोण कोरार तांणी येवचें ताजे उपरांत कुर्रेदोरार आसात तांणी आनी भायर आसा कोण जाल्यार आनी मागीर इगोर्जेन आसात ती फाटलो भाग सुरू करून फुडलो भाग पासून मागीर येवचें आनी उमाव घेवचो मांडावळीन तुमी उमाव घेतल्यात म्हूण आमी रावता.
circo, muzikushik balo.
तिसरो भाग क्रिस्त प्रसाद. प्रितीच्यानो, आयज मिसाची भेट ना. जेजूचो खुर्साचो घूट आमी नियाळ्ळ्या उपरांत ताच्या जेवणांत वांटो घेवया. जेजून आमकां पातकांतली सोडोवच्याक आपली मोगाची भेट खुर्सार केली. तेन्ना आपणाकूच आमचे पासत मोडलो आनी आपल्या मासा रोगतान ताणें आमकां आपली घोटाय दिली. ताच्या जेवणांत वांटो घेवन देवा सोवें आमचो एकवोट थीर करून आमकां दुसऱ्यां खातीर मोडूंक आमी तयार आसूंक आनी मोगान आमचे खुरीस उबारून व्हरूंक आमकां बोळ मागून घेवया. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी पोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तोरदुतांक म्हणलें, सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे जोडटी आनी कास ताणिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा. ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सुम्या ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. Hymn number D27. आतां आमी कोमयाव घेतल्यो. इगोर्चेन 3 म्हयन्यारी कोमयाव वांटले. तशेंच कुर्रेदोरान 2 जाण आसतले आनी वयर एकलो वयतलो.
म्हणटच तुमी हांगा थंय वचपाची गरज ना, आसा थंय रावन मांडावळीन कोमया उत्सव म्हणून मागता. Moja Deva, Dom
Hymn number 262. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross, where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Oh, that old rugged cross, so despised by the world, has a wondrous attraction for me. For the dear Lamb of God left His glory above to bear it to dark Calvary. So I cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. प्रार्थूया. सौर पदवेदार आणि सासणांच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूचे बागीवंत मरण आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं आमा मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कोणवाडायेन तुवें आमकां दिल्लें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची नवी चाल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. किरीत पोरजेचेर प्रार्थन
सर्वेस्परो आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जिवणपणाचो बोरवासो धरून तुजे पोरचें ताच्या मरणाचे भोगतीपणी उगडास केला. तिचे सुबामपणी तुजो आशिर्वाद पडूं. तिका तुजे बोगसणे फावो जावं आनी बुजवण मेळूं. तिचो बावार्थ वाडत वचूं आनी सर्गेच्या मार्गार थीरपणान चलून सासणाचें सूख ती भोगूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसूया.